सरकार सरकारी शाळांक प्राधान्य दिवपाक कटिबद्ध आसा. सरकारी शाळेंतल्यान अनुदानित शाळेंत आपल्या भुरग्यांक घालपाचो ट्रेंड सध्या गोंयांत बंद जाला. आतां पालक सध्या सरकारी शाळांकूच प्राधान्य दितात अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. शाळेंत स्प्रिंग बोर्ड टॅबांच्या वितरण सुवाळ्या वेळार मुख्यमंत्री उलयलो. खासा सुवाळ्याक हांव मुद्दा म्हूण मेन्शन करतां, म्हाका खुबशे स्टुडंट्स आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांतल्या हांगासर दिसता. तुमी मुद्दा म्हूण जर पळयतले, पयलीं म्हटल्यार फाटल्या गेलीं कितलींशींच वर्सां गव्हर्मेंट हायस्कुलाक निग्लेक्ट केल्लें आनी प्रायवेट हायस्कुलाचेर फोकस केल्लो, आनी म्हणून तर आमची गव्हर्मेंट हायस्कुलां बंद पडत वचत आशिल्लीं. तर प्रत्येक गव्हर्मेंट हायस्कुलांतले भुरगे काडून एडेड हायस्कुलांत घालपाचो ट्रेंड आयिल्लो, पूण फाटल्या 5 वर्सांक तो ट्रेंड बदल्ला. हांव हें सांगता आसतना बींग एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हाका खूब खोस भोगता, आनी ताकाच लागून ही इनिशिएटिव्स आमच्या सेक्रेटरी एड्युकेशन, डायरेक्टर एड्युकेशन विथ द हेल्प ऑफ इन्फोसीस घेवन आमी प्रायोरिटी आमच्या इन्स्टिट्युशनांक दिला. आमच्या म्हणटा आसतना म्हाका जेन्ना गव्हर्मेंट हायस्कूल हें म्हजें हायस्कूल, आनी ह्या म्हज्या हायस्कुलांत अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. आनी हाजो फायदो म्हाका दिसता टिचरांनी, हाजो इम्पॉर्टन्स आमच्या भुरग्यांक आनी विशेष करून पॅरंट्सांक, इतके डिवायसीस दिल्या उपरांत फुडल्या वर्सा तुमची ऑटोमॅटिकली स्ट्रेंथ सायडीकच्या स्कुलांतल्यान भुरगे तुमच्या हायस्कुलांत येवपाक लागपाक जाय, आनी हें पॉसिबल आसा.